नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. भाजपाचे वडील फुडारी नरेंद्र मोदी हांणी सेगीत तिसरी खेप भारताचे प्रधानमंत्री म्हणून सोपूत घेतलो. उत्तर गोंयांत सेगीत 6 खेपे जैत जोडिल्ले खासदार श्रीपाद नायक हांचो केंद्रीय मंत्रिमंडळांत आस्पाव जाला. तांणी आयज मंत्रिपदाचो आनी गुप्ततायेचो सोपूत घेतलो. गोंयांत मे म्हयन्यांत 519 कोटी रुपया GST संकलन केलां. हवामान खात्यान आयज आनी फाल्यां गोंयांत उटंगराच्या पावसाची शक्यताय उक्तायल्या. आतां पुराय खबरो. भाजपाचे वडील फुडारी तशेंच आदले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज सेगीत तिसरे खेप भारताचे प्रधानमंत्री म्हूण सोपूत घेतलो. राष्ट्रपती भवनांत राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी तांकां तशेंच नव्या केंद्रीय मंत्रिमंडळाक पदाचो आनी गुप्ततायेचो सोपूत दिलो. सोपूतविधी सुवाळो राष्ट्रपती भवनांत सांजेचे 7:15 वरांचेर सुरू जाल्लो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सोपूत घेतले उपरांत नव्या मंत्रिमंडळांत आस्पावीत जाल्ल्या मंत्र्यां मदीं राजनाथ सिंग, अमित शाह, नितीन गडकरी, JP नड्डा, गिरीराज सिंग चौहान, निर्मला सीतारामन, डॉ. S. जयशंकर, मनोहर लाल, SD कुमारस्वामी, पीयूष गोयल, धर्मेंद्र प्रधान, जितन राम मांझी, सर्वानंद सोनोवाल, प्रल्हाद जोशी, जोयल ओरान, गिरीराज सिंग, किरण रिजिजू, अन्नपूर्णा देवी, चिराग पासवान आदींनी आपल्या पदाचो आनी गुप्ततायेचो सोपूत घेतलो. इतले मजगतीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या मंत्रिमंडळांत उत्तर गोंयचे खासदार श्रीपाद नायक हांचो आस्पाव जाला. तांणी आयचे सुवाळ्यांत आपल्या पदाचो आनी गुप्ततायेचो सोपूत घेतलो. प्रधानमंत्र्यांच्या सोपूतविधी सुवाळ्याक श्रीलंकेचे राष्ट्रपती रणील विक्रमसिंघे, मालदीवचे राष्ट्रपती डॉ. मोहम्मद मुईज, सेशेल्सचो उपराष्ट्रपती अहमद आफिफ, बांगलादेशाचे प्रधानमंत्री शेख हसीना, मॉरिशसाचे प्रधानमंत्री प्रवीण कुमार जुगन्नाथ, नेपाळचे प्रधानमंत्री पुष्पकमल दहाल आनी भूतानाचे प्रधानमंत्री त्शेरिंग तोबगे हाजीर आशिल्ले. पोरूं मे म्हयन्याच्या तुळेंत अंदूच्या मे म्हयन्यांतले GST संकलन 1% उणें जालां. मे 2023 गोंयांत 523 कोटी GST एकठांय जाल्लो. अंदू मे म्हयन्यांत GST संकलन 519 कोटी आसा. हो उणाव 1% आसा. एप्रील म्हयन्यांत गोंयचे GST संकलन 765 कोटी आशिल्लें. केंद्रीय अर्थ मंत्रालयान मे म्हयन्यांतली GST संकलनाची आंकडेवारी जाहीर केल्या. पुराय देशांतली मे म्हयन्याची GST संकलन येणावळ 1.73 लाख कोटी रुपया आसा. पोरूं मे म्हयन्याचे तुळेंत अंदू येणावळ 10% वाडल्या. गोंयची येणावळ मात उणी जाल्या. मॉन्सूनाच्या पावसान गोंयाक झोडून काडला. साबार वाठारांनी झाडां पडून लुकसाण जालां. गोंयांत फाटल्या 24 वरांत सरासरी 3.84 इंच पावस पडला. हवामान खात्यान आयज आनी फाल्यां गोंयांत उटंगराच्या पावसाची शक्यताय उक्तायल्या. ते प्रमाण 2 दिसां खातीर रेड अलर्ट जारी केला. 10 आनी 11 जुनाक घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय आशिल्ल्यान त्या 2 दिसां खातीर ऑरेंज अलर्ट जारी केला. फाटल्या 24 वरांत काणकोणा 7.53 इंच पावस पडला. सांखळे 7.25 इंच, केप्यां 6.7 इंच, सांग्यार 6.05 तशेंच मडगांवां 5.63 इंच पावसाची नोंद जाल्या. पणजे शेनवारा रातच्यान पावसाक सुरवात जाल्या. पावसाक नेट नासलो तरी सेगीत शिडशिडपी पावसान शारांतल्या कांय रस्त्यांचेर उदक साचिल्लें. 2-3 दीस नेटान पडिल्ल्या पावसान आतां मेरेनचो उणाव भरून काडला. मजगतीं धरण वाठारांत नेटान पडिल्ल्या पावसाक लागून धरणांतल्या उदकाचो सांठो वाडला. चापोली धरणांतल्या उदकाचो सांठो 53% मेरेन पावला. गावणे धरणांत 45%, आमठाणे धरणांत 33%, साळावली आनी तिळारींत 26%, पंचवाडींत 14% जाल्यार अंजुणे धरणांत 13% उदकाचो सांठो बाकी आसा. उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय आशिल्ल्यान राज्य आपत्ती वेवस्थापन प्राधिकरणान सादूरकाय बाळगुपाची शिटकावणी दिल्या. फोंडें म्हालांत नव्यानूच सुरू जाल्ल्या माड्डोळ पुलीस स्टेशनांतल्या कर्मचाऱ्यांची ऑगस्ट म्हयन्यांत बाणस्तारी पुलाचेर जाल्ल्या भिरांकूळ अपघाता उपरांत धांवपळ जाल्ली. ताका लागून पुलीस स्टेशनाक राज्यभरांत नामना मेळिल्ली. अपघातांत 3 मरण आयिल्लें. हातूंत घोव बायलेचो आस्पाव आशिल्लो. अपघाता उपरांत मोटार चालक विशया वयल्यान जाल्लो वाद न्यायालया मेरेन पाविल्लो. लोकांनी पुलीस स्टेशनाचेर व्हड मोर्चा काडिल्लो. 4 वर्सांत ह्या पुलीस स्टेशनांत 4 पुलीस निरीक्षकांची नेमणूक जाल्या. हातूंत निरीक्षक मोहन गावडे, सतीश गावडे, राघोबा कामत आनी योगेश सावंत हांचो आस्पाव आसा. माड्डोळ पुलीस स्टेशनांत मडकय मतदारसंघांतल्या कुणयत आनी मडकय पंचायत जाल्यार प्रियोळ मतदारसंघांतल्या वेलिंग प्रियोळ, भोम, अडकोण, तिवरें वरगांव, बेतकी खांडोळे, वेरे वाघुर्मे, केरी आनी वळवय पंचायत क्षेत्राचो आस्पाव केला. हातूंत मडकय आनी कुणय पंचायत क्षेत्रांत उद्देगीक वसणुको आसात.
फाटल्या एका वर्सांत ह्या पुलीस स्टेशनांत वाडटे 76 गुन्यांव नोंद जाल्यात. वर्सभरांत 3 बलात्कार, 4 चोरयो, 1 खून आनी हेर गुन्यांवांचो आस्पाव आसा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. रान खात्यान 37.667 हेक्टर क्षेत्र सुवात राखीव रानक्षेत्र म्हणून घोशीत केल्या. हातूंत फोंडें म्हालांत गांजे 8.500 हेक्टर आनी केपें म्हालांतल्या बाळ्ळी हांगासरले 37.165 हेक्टर सुवातीचो आस्पाव आसा. रान खात्याचे सचीव नेतन आरावजो हांणी हे विशीं अधिसुचोवणी जारी केल्या. गांजे हांगासरले सुवाते विशीं रान हक्क वा हेर दावे आसल्यार ताची चवकशी उत्तर गोंय सेटलमेंट रान अधिकारी करतले. ही सुवात कांपा रान कायद्यान राखीव घोशीत केल्या. गांजा सर्वेस क्रमांक 12/2 हे सुवातेर झाडांची सैमीक आच्छादन आशिल्ल्याचें अधिसुचोवणेंत म्हळां. बाळ्ळेची सुवात राखीव घोशीत करचे पयलीं सरकारान 2010 वर्सा हे विशीं कांय आक्षेप रान हक्क आसल्यार ते खात्याक कळोवपाक सांगिल्ले. पूण हे विशीं थारायिल्ले मुदतींत कसलोच आक्षेप वा रान हक्क दावे येवंक नाशिल्ल्यान हे क्षेत्रूय राखीव रानक्षेत्र म्हणून जाहीर केलां. हाका लागून हे सुवातेर हेर कोणाचे कसलेय अधिकार उरूंक नाशिल्ल्याचें स्पश्ट जालां. बार्देस म्हालाक चडांत चड उदका पुरवण करचे खातीर शिवोलेचो नियोजीत 5.6 MLD तांकीचो उदक शुद्धीकरण प्रकल्प मार्च मेरेन पुराय करतले. तशेंच अस्नोळे प्रकल्पाची तांक आनीक 30 MLDन वाडयतले. भौशीक बांदकाम खात्याचे अभियंते संतोष मापणे हांणी ही माहिती दिल्या. गोंयची भौतीक उदरगत गतीन जाता. ताका लागून दर वर्सा उदकाची व्हड प्रमाणांत गरज लागता. सद्याचे स्थितीन गोंयांत दर दिसा 630 MLD उदकाची गरज आसा. पूण सध्या 550 MLD उदकाचेर प्रक्रिया करून ते लोकांक दितात. फुडारांतली उदरगत आनी लोकांची गरज वळखून भौशीक बांदकाम खात्यान सुमार 200 MLD अतिरिक्त उदकाची वेवस्था करचे खातीर विविध सुवातांचेर उदक शुद्धीकरण प्रकल्प उबारपाचें काम हातांत घेतलां. तातूंतले कांय प्रकल्प तात्काळ सुरू करपाचे यत्न खात्यान सुरू केल्ले. पूण लोकसभा वेंचणुकेच्या आचारसंहितेक लागून ते फुडें धुकल्ले. आचारसंहिता सोंपिल्ल्यान आतां शिवोलेच्या 5.6 MLD तांकीचो उदक शुद्धीकरण प्रकल्प तशेंच अस्नोडेच्या प्रकल्पाची तांक आनीक 30 MLDन वाडोवपाची प्रक्रिया रोखडेच सुरू करतले. फुडले मार्च मेरेन दोनूय प्रकल्पाची कामां पुराय जातली अशी माहिती मापणे हांणी दिली. अन्न आनी वखदां प्रशासनान संवसारीक अन्न सुरक्षा दिसा निमतान पणजेंत खासा कार्यावळ आयोजीत केल्ली. हे कार्यावळींत अन्न सुरक्षा प्रशिक्षण आनी प्रमाणीकरण ह्या विशयाचेर 50 जाणांक खासा मार्गदर्शन दिलां. अन्न प्रक्रिया उद्देगांतले वेवसायीक तशेंच ह्या वेवसायांत मुखार येवंक सोदपी इत्सूक ह्या खासा कार्यावळींत वांटेकार जाल्ले. अन्न आनी वखदां प्रशासनाच्यो संचालक ज्योती सरदेसाय ह्या वेळार खाशेले सोयरे म्हूण हाजीर राविल्ल्यो. अन्न सुरक्षा अधिकारी साफिया खान हांणी येवकाराचें उलोवप केलें. अन्न सुरक्षे विशींच्या वेगवेगळ्या विशयांचेर ह्या वेळार मार्गदर्शन केलें. फोंडें नगरपालिकेच्या वतीन वारखंड्यांत नव्यान नूतनीकरण केल्ल्या मुक्तीधामचो लोकार्पण सुवाळो फाल्यां 10 जूनाक सकाळीं 11 वरांचेर जातलो. गोंय राज्याचे शेतकी मंत्री रवी नायक हांचे हस्तुकीं मुक्तीधामाचें लोकार्पण जातलें. हे कार्यावळीक फोंडें नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष रितेश रवी नायक तशेंच उपनगराध्यक्ष श्रीमती दीपा कोलवेकार ह्यो मानाचे सोयरे म्हूण हाजीर रावतलीं. तेच प्रमाण ह्या सुवाळ्याक नगरपालिकेचे मुखेल अधिकारी योगीराज गोसावी, अभियंतो विशांत नायक आनी सगळे नगरसेवक हाजीर रावतले. राज्यांतल्या विविध दर्यादेगांचेर कांय पर्यटक सोरोप येवन मस्ती करप, सिगारेट आनी तंबाखूचें सेवन, प्लास्टिकाचो वापर करून पर्यावरणाचो इवाड करतात. हाची दखल घेवन गोंय पुलिसांच्या पर्यटक पुलिसांनी फाटले 5 म्हयन्यांत गोंय पर्यटन थळ संरक्षण आनी देखभाल कायद्या सयत हेर कायद्या खाला 701 जाणांचेर कारवाय केल्ल्याची माहिती मुखार आयल्या. गोंय हें आंतरराष्ट्रीय पर्यटन थळ आशिल्ल्यान मौज मजा करपाक, नवें वर्स मनोवपाक तशेंच पर्यटनाची खोस घेवपाक मोठ्या प्रमाणांत देशी विदेशी पर्यटक गोंयाक भेट दितात. गोंयचें दर्यादेग क्षेत्र 105 किलोमीटर आसून थंय भेट दिवपी पर्यटकांची सुरक्षा, तांचेर जावपी गुन्यांवकारी कृत्यां आडावपाक गोंयांत पुलिसांनी पर्यटक पुलीस विभाग स्थापन केला. ह्या विभागाक पुलीस स्टेशनाचो दर्जो नाशिल्ल्यान कांय गुन्यांवकारी स्वरुपाचे प्रकार घडल्यार संबंदीत पुलीस स्टेशनांतले पुलीस तांचेर गुन्यांव दाखल वा शिटकावणी दिवन कारवाय करतात. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. भाजपाचे वडील फुडारी नरेंद्र मोदी हांणी सेगीत तिसरी खेप भारताचे प्रधानमंत्री म्हणून सोपूत घेतलो. उत्तर गोंयांत सेगीत 6 खेपे जैत जोडिल्ले खासदार श्रीपाद नायक हांचो केंद्रीय मंत्रिमंडळांत आस्पाव जाला आनी तांणी आयज मंत्रिपदाचो आनी गुप्ततायेचो सोपूत घेतलो.
गोंयांत मे म्हयन्यांत 519 कोटी रुपया जीएसटी संकलन जालां आनी हवामान खात्यान आयज आनी फाल्यां गोंयांत उटंगराच्या पावसाची शक्यताय उक्तायल्या आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.